कार्मेल प्रेरण दिसपट्ट्यांनी आळाक तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो स्वागत मागता. आज मेची 18 तारीख सोमार. पास्का काळाचो 6वो हप्तो. सांजू हांव पयलो पाप साहेब आनी रक्तसाक्षी हाचें स्मरण आज आमी करता. आयच्या दिसाचें पयलें वाचप आसा देवदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें अध्याय 16 वळ 11 ते 15 पर्यंत. पूण आयच्या दिसा आमच्या नियाळाक आमी घेवया वांजेल जुआंवचो वांजेल अध्याय 15 वळ 22 तावन अध्याय 16 वळ 4. त्या वेळी जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, बापा तावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धाडटलों. तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो. तुमी सुरवातावन म्हजे सांगात आसात देखून म्हजे विशयांत साक्ष दितल्यात. ह्यो संगती घडचो वेळ आयलो तेन्ना हांवें तुमकां पयलेंच त्यो सांगलेल्यो म्हणून तुमकां उडासा घेवच्याक हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, जो आमच्या वांजेलांत आज आत्तां आमी आयकलें उतर जावन आसा. बापा तावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धाडटलों. बापाचो सात्वीक आत्मो, पवित्र आत्मो आमकां मजतदार जावन जेजू क्रिस्त दिता म्हणली बासावणी करता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, कित्या खातीर हो मजतदार आत्मो? कित्या खातीर आमकां पवित्र आत्मो एक मजतदार, एक गायड जावन, हेल्पर जावन कित्याक दिला? जेजून सांगल्या प्रमाणे तो आयल्या उपरांत म्हज्या विशयान साक्ष दितलो आनी तुमी साक्ष दिशें तो प्रेरण दितलो, कृपा दितलो, आदार दितलो, मजत दितलो. कसल्या संगतीक आमी साक्ष दिवंक आसा? आमी साक्ष दिवची तसली गजाल कसली आसा? देवदूतांची कृत्या पुस्तकांत 5व्या अध्यायांत 30व्या वळींत आमी वाचता, तुमी खुर्सार मुखाळावन जिवेशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. ह्या सर्व घडल्या संगतींक आमी आनी पवित्र आत्म्याचो साक्ष आपणाक खाल जातल्या सुमेस्तांक देवान होच पवित्र आत्मो दिला. म्हज्या भावा आनी भयणी, आमी साक्ष दिवंक आजची गजाल कसली गी म्हळ्यार जेजू जिवंत जाला म्हणल्यार स्वताक आमी साक्ष दिवची. जेजू मरणांतलो उठला, तो जिवंत जाला, पुनर्जिवंत जाला. तो म्हजें थंय आसा, तुजें थंय आसा, सक्टा थंय तो जिवंत आसा म्हणल्यार स्वताक साक्ष दिवंक पवित्र आत्म्याक आमकां मजतदार जावन दिला. कोणाक आमी साक्ष दिवची? जेजू जिवंत आसा म्हणून साक्ष कोणाक दिवची? आमी साक्ष दिवंक आसा जीं कोण बाबडतांत बेजोडलेलीं आसात, जीं कोण बाबडतांत फाटीं पडलेलीं आसात, शेळमोडी आसात, बाबडतांत तितलो बरवसो नातलेलीं आसात, बाबडताच्या संगतीचेर निराशेन पडलेलीं आसात, तसल्यांक परत आनी परत साक्ष गरज आसा. आनी ही साक्ष आमी दिवंक जाय म्हणून जेजू आशेता आनी त्या देखून तो ताचो मजतदार पवित्र आत्म्याक आमकां दिता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, 3 वाटांनी आमी साक्ष दी जाय म्हणजे जेजू आशेता. शब्दाची वाट, करण्याची वाट आनी रक्ताची वाट. वा आमी म्हणयेत शब्दाची साक्ष, करण्याची साक्ष आनी रक्ताची साक्ष.
शब्दाची साक्ष वा उतराची साक्ष देवाचें उतर आमकां भोव अदीक मापान मेळटा. आनी हें देवाचें उतर आमकां स्पिरितान बरोवन सदांच संतोश भरीत आसून सदांच देवाच्या महात कार्यांक अर्गां दिवन जियोवंक आपयता. देवान आमच्या जिवितांत केल्लीं आसर्यां वाखाणून जियोवंक आशेता. म्हळ्यार आमच्या उतरांची साक्ष जीं कोण बिजोडलेलीं आसात, निराशेन पडलेलीं आसात, देवाच्या काकुळती थंय भरवंसो दवरूंक शकनातलीं आसात, तसल्यांक आमच्या उतरांची साक्ष जाय. म्हळ्यार देवान म्हजे थंय कितली काकूळ दाखयल्या, देव म्हाका कितलो बरो लागला, देवान म्हाका कितें बरें केलां तें हांवें म्हज्या उतरांनी तांकां सांगून परत तांकां प्रेरेपीत करूंक जाय, उत्तेजीत करूंक जाय, बळान बरोवंक जाय, गूण करूंक जाय. ही जावन आसा आमच्या उतरांची साक्ष. जेजू म्हजे थंय जिवंत आसा म्हणून उतरांनी हांवें दिवची साक्ष. दुसरी साक्ष जावन आसा करण्यांची साक्ष. जें कितें उतरांनी आमी सांगता तें कन्फर्म करूंक वा तें उतर सत म्हणून रुजू करचे खातीर कशें जेजून शिसांक पदवी दिली, गूण करची, बरी करची, हेरांक बरे भलायकेक फाटीं हाडचें, देवसार धांवडावचें, असले जायतीं गुणां तांच्या मुखांत जेजून वळाशी केलें. तशेंच आमी आमच्या करण्या मुखांतर, ल्हान व्हड बऱ्या करण्या मुखांतर आमच्या उतरांची साक्ष करणेन आमी ती रुजू करूंक आसा. त्यो करण्यो दयाळ्याच्यो करण्यो, सेवेच्यो करण्यो, मोगाच्यो करण्यो. आमकां जावंक पुरो असल्यो करण्यो करूंक सुलभ केदळा. पेलो आमच्या मोगाचो, आमच्या कुटुंबांतलो आमकां जाय जाल्लो जाल्यार ताका बरें करूंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक सुलभ जायत. पूण आमी दिल्ल्या सेवेक, आमी केल्ल्या बरेपणाक फाटीं बरें मेळना तरी तांची सेवा करूंक, ताचो मोग करूंक आमकां बळ जाय त्याच पवित्र आत्म्याचें. त्या देखून ही करण्याची साक्ष दिवंक, सेवेची साक्ष दिवंक त्याच पवित्र आत्म्यान, सत्वीक आत्म्यान आमकां मजतदार जावन रावूंक जाय, आमच्या सांगात ताणें रावूंक जाय, आमकां ताणें प्रेरेपीत करूंक जाय. तिसऱ्यान रगताची साक्ष. जायते जण जेजूच्या नांवा खातीर, जेजून शिकयल्या तत्वां खातीर, जेजून तांच्या जिवितांत शिकयल्या बऱ्या मौल्ल्यां खातीर कोणाकच भियेनासतना रगताची साक्ष सयत ते दिवंक तयार आसले. जायते जण मारतीर, जायते जण सांत जेजू खातीर रगत व्हरोंक फाटीं सरले नात. अशें म्हणटा आसतना ही जावन आसा बळवंत साक्ष. पवित्र सभेचेर असलीं आनवरां जायतीं आयल्यात, दगदणी आयल्या. त्या वेळार कितल्या मापान आमच्या भावार्थी लोकांक आपलें रगत व्हरयलां गे, तितल्या चडीत मापान पवित्र सभा बळादीक जाल्या. पवित्र आत्मो तितल्या सक्रीय रितीन वाळोवंक आनी काम करूंक सुरू करता असल्या संदर्भांनी. तर मोगाच्या भावांनी भयणी, ह्यो 3 रितीच्यो साक्षी आमकां हर एकल्याक त्यो दिवंक जेजू आपयता. मोगाच्या भावांनी भयणी, रगताची साक्ष आमकां हर एकल्याक दिवंक पडची ना जावंक पुरो, पूण आमच्या उतरांची, आमच्या सेवेची साक्ष खंडीत जावन आमी दिवयेत. भोवशा आमी ह्या खातीर आमचो गांव सोडून वसाचें म्हणून ना, खंयसरी पयशिल्ले आमी गांवांक वसाचें म्हणून ना. आमच्या कुटुंबांत आमच्या उत्तेजनाच्या उतरांची गरज आसा, पाठिंबो दिवच्या उतरांची गरज आसा, आनी एकल्या बरें उलोवची, बरें मागची तसली साक्ष गरज आसा. आमच्या कुटुंबांत आमच्या लक्षिल्या मदेंच आनी एकल्याक आमच्या सेवेची साक्ष गरज आसा. बेजुडलेल्या आत्म्यांक आमच्या पाठिंब्याची गरज आसा. ह्यो साक्षी आमी जाय तर तोच पवित्र आत्मो आमचे थंय आसूंक जाय. ताणें आमचे थंय सक्रीय रितीन आदार दिवंक जाय. तोच पवित्र आत्मो आयच्या दिसा आमकां हर एकल्याक ताच्या बळान भरून दी. तोच पवित्र आत्मो उतरांची, करण्याची आनी गरज पडली तर रगताची साक्ष दिवंक आमकां तो तयार करून दी म्हण आयच्या दिसा आमी मागया.
मोगचनो ऐसो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोसी सिद्धकट्टे कार्मेलित याजक हांकां देव बरें करूं म्हणटा. आज आमी कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे मेल्विन नजरेत इस्रायल, बेनेडिक्टा मारिया फर्नांडीस मूडबिद्री, मार्गरेट फर्नांडीस गोवा, ग्रेसी डिसोजा ब्रह्मावर, ॲश्लिन रिया मोनिस गर्डाडी, जॉर्ज डेसा मुद्रंगडी, अँटनी पिरेरा ऑस्ट्रेलिया ही सकड जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तांकां तशें हो नियाळ आयकतले पैकी जे कोण आज जल्मचो दिवस संभ्रमतात तुमकां समेस्तां ह्या दिसाची सुभाशय तुमचें जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तेच सांगता ऑल्विन आनी एमिल्डा मोनिस गर्डाडी लग्न जिविताची 25 वर्सां संभ्रमतात. तशेंच मॅक्सी आनी हेलेन फर्नांडीस बेंगलोर तावन लग्न जिविताची 20 आनी 6 वर्सां संभ्रमतात. रॉबर्ट आनी मोनिका डिसोजा पेरंपल्ली तावन, तशें विल्सन आनी बेरिल लुईस दुबाय तावन लग्नाचो दीस संभ्रमतात. ह्या जोड्यांक तशें कार्मेल प्रेरण आयकतल्या काजारी जोड्यां पैकी कोण आज लग्नाचो दीस संभ्रमतात तुमकां समेस्तां हॅपी एनिवर्सरी. लग्न दिसाची सुभाशय तुमचें आनी तुमचें कुटुंबा जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता जोझफ मोरेस कुर्ला मुंबय तावन, आविल फ्रँक आज देवादीन जाल्लो दीस. तांकां सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फोव करूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोगासो.